सांगपाचें म्हटल्यार आमचे लाटंबाचे सरपंच डॉक्टर रामा गांवकर, लाटंबाचे दोन्ही पंच आसा दिलीप आनी लोवा. एक्चुली लाटंबाचे जी इंडस्ट्रियल जी जागा 2013 एक्वायर केल्या आणि आयज तेन्नाच्यान आयज पर्यंत जर तुमी त्यो घडामोडी पळयले जाल्यार त्या जाग्याचेर गव्हर्मेंटान जनतेचो पयसो टॅक्साचो पयसो म्हणजे करोडांनी थंय खर्च केला. पूण जाग्यार जर तुवें पळयलें जाल्यार त्या जाग्यार आतां तुमी वचून पळयलें जाल्यार जाग्यार सगळी सपाट जंगल जाल्लें आसा. म्हणजे इंडस्ट्री थंय एकूय इंडस्ट्री ना. आनी गेल्या 5 वर्सांचो आतां करंट जो MLA आसा तेचे जर तुमी 5 वर्सांचे तेंच्यांनी हे जे लोकांक जे सांगलेलें आश्वासनां दिली, तशेंच आतां जे ZPचे इलेक्शन जालें तेन्ना तेंच्यांनी आश्वासनां दिली की अशें सांगलेलें की इंडस्ट्री जाले म्हणून, इंडस्ट्री येयल्यो ह्या जाग्यार म्हणून. आणि जे गेले ZPचे इलेक्शन जालें त्या टायमार अक्षरशः तेंच्यांनी सांगलें इंडस्ट्रीचें काम चालू जालें, एक कितल्याशा लोकांक हांगा जॉब मेळटले. पूण आमचे सांगपाचो मेन उद्देश म्हटल्यार आयज जे लाटंबारची जनता आहा किंवा बिचोलचे लोक आसात, आयज ते इंडस्ट्रीचेर एक आशा आसली, प्रत्येकाच्या घरांत आशा आसली की आयज आमचे भुरगे खंय तरी इंडस्ट्री सरकारान करोडांनी खर्च केला, एक इंडस्ट्री येतली, आमचे हांगाचे भुरगे म्हण बायलां म्हणून खंय तरी कामां मेळटली आनी एक बरे सगळ्यांचे जातली ह्या आशेन आसले. पूण आयज जर तुमी पळोवन गेले जाल्यार गेल्या 5 वर्सांचे ह्या इंडस्ट्री बद्दल जो करंट MLA आहा म्हणजे तेचे जे इनिशिएटीव आहा तांणी कांयच इनिशिएटीव घेवंक ना. कित्याक तर आयज थंय जी कितें घडामोड जावंक जाय आसली ही जावंक ना. हे कित्याक जाता की जेन्ना एक MLA आसता ताका लोक निवडून दिता तेन्ना म्हाका दिसता त्या MLAचे एक हें आसता की आपूण लोकां खातीर कितें तरी करतलो, लोकांची उदरगत करतलो. आनी ताका एक संदी आसली की ही इंडस्ट्री एक्वायर केली, ताका एक बरी संदी आसली सरकारा कडल्यान की आज ती इंडस्ट्री हाडून लोकांची कामां करपाक जातली. पूण ही संदी तेणी वगडयली आनी आतां 4.5 वर्सां जावन गेली. आनी म्हाका दिसता हे प्रत्येक लोकांनी पळयलां की हो सक्षम ना. लोकां खातीर जे वावरपाक जाय, लोकां खातीर लोकांच्या भुरग्यां खातीर करपाक जाय, तो टोटली फेल जाल्लो आसा. आनी आतां आमचो लास्ट म्हणजे शेवट जाता, शेवट आमी सरकारा कडेन म्हणजे आयज हांगा येयले आमी, कित्याक तर आयज एक आशा आहा की आयज त्याच्या कडेन जायना, पूण आयज लोकांनी खंय तरी आमी फुडें येवन सरकारा कडेन मागणी करतले. फाल्यां आमी मिनिस्टराकय मेळटले, कित्याक आयज त्याच्या कडेन जायना. म्हणून आयज हांव प्रत्येक लाटंबारच्या लोकांक, बिचोलच्या लोकांकूय सांगता की आयज आमी लोकांनी फुडें येवंक जाय. जर हेच्या कडेन जायना, आमदारा कडेन जायना जाल्यार आमी गोंयच्या CMA कडेन आनी जे कन्सर्न मिनिस्टर आहा तेंच्या कडेन वचून लाटंबारच्या जे लोकां खातीर, लाटंबारचे जे यूथ आहा त्यांच्या भवितव्या खातीर आमकां लोकांक रस्त्यार येवचें पडटलें. आनी जे कोणी सांगलां ताका आमकां प्रत्येक जेन्ना आमी वोट घालता तेन्ना प्रत्येक लोकांचो अधिकार आमकां संविधानान अधिकार दिल्लो आहा की जर तेणें तें काम करूंक ना जाल्यार आमकां रायट आसा त्या मनशाक विचारपाचो. आनी आयज हांव ह्या मिडियाच्या मार्फत आमकां आयज हे आमदाराक विचारूंक सोदता, आयज तुका लागून आमकां आयज हांगा येवचें पडलें. जर तुवें जर इनिशिएटीव घेतलेली जाल्यार आमकां आयज हांगा येवचें पडचें नासलें. आनी हेका सांगता, हेका प्रत्येक जे हेणी कितें आश्वासनां दिली हेका इलेक्शना सगळ्यांची उतरां दिवची पडटली. आनी हेणी आमकां सगळ्या लाटंबारच्या जनतेक जे खोटे उलयले तेणी सांगलेले आतां इंडस्ट्री चालू जाली. पूण हांव सगळ्या लोकांक गोंयच्या सांगता थंय एकूय इंडस्ट्री ना. फाल्यां हांव कितें आनी भलतेंच सांगतलो. पूण आयज जाग्यार जर तुमी पळयलें जाल्यार सगळ्या रिपोर्टरांक सांगता तुमी जर जाग्यार येवचे, अख्खे जंगल जाल्लें आहा. त्या जंगल तोडपाक सुद्दां करोडांनी खर्च वयतले, पण इंडस्ट्री एक नांवा खाली झिरो जाल्लें आहा. म्हणून हांव सरकारा कडेन, CMA कडेन मागता की आमच्या लाटंबारच्या जनते खातीर, लोकां खातीर जे कितें CMAन डिक्लेअर केलां की फूड प्रोसेसिंग युनिट येतलें म्हणून आमी CMAचे वेलकम करता. CMAनी फुडाकार घेतला, पण CMA कडेन आयज हात जोडून मागता की लोकां खातीर थंय इंडस्ट्री येवचे आनी लाटंबारची जनता आहा तेंच्या खातीर बरें भविश्य घडचें इतलेंच आमी. तुम्ही पळयतात GNH. Empowering tribal entrepreneurs in Goa. The GTEGP scheme by EDC Limited provides financial assistance to support self-employment and business ventures among tribal communities. Age limit 18 to 45 years. Project cost up to 25 lakhs. 40% capital subsidy. Margin just at 5%. Call today 7720047279. Apply today at EDC to grow your business.